सातेरी पाय जन्मी फुटी कोणतेही तेव्हा तुम्ही एक चित्ताच्या एकमताचे अलिगे फुले घेता सामेरचा सह्य देव उतर दिले आज देवास आमचे संकट येलेकडे हा ते संकट निवारण करचे अशी आमची सगळ्याची इच्छा हा ते कोणा हाती गेला आणि कित्या हाती गेला आमकां कांय खबर देवा खबर ना तुम्ही देव पडले जाणार आणि आमी बाळक पडले देणार अशें हांव तुजे कडेन मागता आणि ते आमकां जो कधी रोग येयलो कडेन आहा तो फाटी फाटी कडेन शिमे भायर मारचो अशें आमी दोन फावट तुका सांगलें हा ही तिसरी फावट जरी आतां आमगेले भुरग्यांले सगळें टेस्टींग केल्लें हा तें बसून बरी हेणी येवचें अशें हांव तुजे कडेन मागतां दोनूच शब्द सांगून हांव मागीर पूर्ण करतां. आज नेत्रावळी गांवांक जे पॉझिटिव्ह मेळ्ळात आनी तेजे मुळे बाकीचे ते सगळे फिल्ल आसतलो म्हणून बाकीचे 49 जाणांक जे टेस्टींग जे व्हेलां आमी देवा कडेन मागलां की जे टेस्टींग आसा ते सगळे नेगेटीव जावचे अशें आमी देवा कडेन घरान करून प्रार्थना केल्ली आसा आनी ती आमकां हे जे टेस्टींग धाडला ते सगळे नेगेटीव येतले अशें आमी आशा बाळगितात. सांतेरी माती आमी आतां तुज्या पांया कडेन आयिल्ले आसा. आज आमच्या गांवाचेर मोठें संकट आयिल्लें आसा कोरोना नांवाचें. तातूंतल्यान एक मनीस पॉझिटीव जाल्लो आसा पूण 49 लोकांचे टेस्ट व्हेल्या ती नेगेटीव जावची अशी म्हूण तुजे कडेन आमच्या तुज्या चरणा कडेन आमची मागणी. तेन्ना तशी आमची ती मागणी मान्य करून सगळें कितें जें संकट आसा तें तुज्या पांया कडेन चिड्डून उडोवन आमकां सगळ्यांक आदार दिवचो ही तुज्या चरणी आमची प्रार्थना. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलीच की आख्खी जगाचेर जे कोरोना हे मोठे व्हायरस निर्माण जाला आसा मोठे संकट निर्माण जाल्लें आसा दिवसेन दीस हेजे हे प्रकरण हे वाडत चल्लें आसा. पूण आमचो हो सांगे तालुका एक असो तालुका आसा पूण आजून पर्यंत तेजो प्रादुर्भाव हो सांगे तालुक्यांत खंयच जालो नासलो. पूण कालच एक आमचो फोंड्या तालुक्यांत हांगा काम करपी एक पोलीस कॉन्स्टेबल एक हो पॉझिटीव मेळ्ळो आनी त्या खातीर जवळ जवळ 49 लोकांचे ते टेस्टी व्हेल्ले आसात. ते टेस्टी सगळे नेगेटीव येवच्यो अशी आमी आशा व्यक्त करून आज सगळ्या गांवचे वतीन हांगा आमी 10-12 जाण एक कडेन ह्या बेताळ सातेरी देवस्थाना बांदवाड्या ह्या गांवांत जमल्ले आसात की हांगा एक आमी गाराणी घालचे. हेजे पयलीं ताणें गाराणी घातले आसात पण आतां एक आमी हे तिसरे फावट एक गाराणी देवा कडेन घालतात की जे रिपोर्ट गेल्ले आसात ते सगळे नेगेटीव येवचे आनी हे संकट ह्या सांगे तालुक्याच्यान तशें गांवच्या दूर वचचें अशी आमी आशा व्यक्त करतात. देवान बेताळान हें संकट हें पयस करचें. हांव एक ह्या गांव पुजारी आसा तें हांव उलयतां देवान तें सगळें संकट पयस करचें. बेताळाची मुर्ती दिसता तुमकां ज्या जाग्यार हें सातेरीची देवूळ आसा मोठी मुर्ती आसा. हांगा ह्या ट्युरिजमा खातीर ह्या व्हिडियोग्राफी जेन्ना आमी देवा कडेन घराणी घातल्या लोकांनी ह्या देवळाची नोंद घेवची. हें बांदवाड्यार सातेरी देवस्थान हांगा जी मागणी करता हांगा म्हणणें आसा की हांगा सक्सेस जाता. त्या प्रमाणे गांवच्या नागरिकान नेत्रावळी गांव वाचोवपा खातीर जे आयज घराणी घातल्या ह्या कोरोना व्हायरसाचे पॉझिटीव केस एक सापडल्या नेत्रावळी दिसता तुमकां बेताळाची मुर्ती